तुमका सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. आमच्या प्रोग्रॅमांत जाचें नांव जावन आसा वॉच कुकींग. नुस्तें हें सगळ्यांचेंच घोस्ताचें, आनी गोंयकारांक नुस्तें नासतना जेवण पोटांक पचना तें जाल्यार सारकें. आनी जेन्ना घरांत माणक्यो त्योय जाल्यार रेशांत माणक्यो आसात म्हणून गोमले जाल्यार केन्ना काय जेवणाचो टायम जाल्यार पुरो जाता. ह्या वाटेन मामी नुस्तें फ्राय करता, आनी ह्या वाटेन त्यो रेशांत जालेल्यो माणक्यो आमी खावंक रेडी रावतात. तर आयज तुमकां कास माणक्यो रेशांत माणक्यो ह्यो कश्यो तयार करतात त्यो आमी तुमकां दाखोवच्यो आसात. आयज आमच्या संगताक आसा शेफ मार्कूस, आनी तो आमकां दाखयतलो रेशांत माणक्यो ह्यो कश्यो तयार करतात पळय त्यो. शेफ मार्कूस, तुका आमच्या प्रोग्रॅमांत माये मोगाचो येवकार. आयज तूं आमकां रेशांत माणक्यो ह्यो कश्यो तयार करतात त्यो दाखोवच्यो आसात. जेन्ना आमकां रेशांत माणक्यो म्हूण उतर गोमतात तेन्ना आमच्या तोंडाक उदीक सुट्टा. तर हांव सारकें एक्सायटेड आसा केन्ना काय ह्यो रेडी जातले आनी केन्ना हांव टेस्ट करतलें काय म्हणून. सो आमकां मातशें प्रोसेस कितें करून करतात तें दाखयल्यार बरें जातलें. आयज तुमकां शिकोवंक मेळटलें स्टफ्ड स्क्यूट्स म्हणचे मसालान भरलेल्यो माणक्यो. ही जावन आसा ताची इनग्रिडियंट्स: चॉप्ड ऑनियन, रेशाद मसाला. रेशाद मसाला युट्यूबार आसा, पोक विंडालो केलेलो, रेशाद बांगडे केलेलो आसा. ऑयल माणक्यो भाजपाक, ही जावन आसा चॉप्ड सुंगटां आनी माणक्याच्यो तकल्यो. ह्यो जावन आसा माणक्यो ज्यो साफ केल्यात. हळदीचो पिठो, टर्मरीक पावडर, टूथपिक्स जेन्ना माणक्यो मसालान भरल्या उपरांत त्यो बंद करपाक. आनी जावन आसा गोवन विनेगर, जाय जाल्यार तातूंत घालपाची. पळोवपाक गेल्यार मिना माणक्यो करपाक सारक्यो इजी, चड वावरूय ना, चड कास्तिकूय पडना, आनी तुका चड देस्पेजूय लागना. माणक्याचो कडेन पयशे सुबेज आसतले, पूण जे माणक्याचें कांय पिड्यार जायना तूं करूंक गेल्यार. पूण आतां कितें करतात, ओर जावं माणक्यो घेतात आनी तितून सॉसेज म्हणून घालतात, हें सारकें न्हू. नुस्त्याक सी फुडा वांगडा पोक घालप म्हणल्यार हें सारकें न्हू. माणक्याच्योच त्यो हेड्स आहा न्हू, त्योच चॉप करपाक जाय आनी त्योच भितर भरपाक जायो. दुसरें आनी कांय भरूंक फावना. आनी जेन्ना तुका दिसता त्यो हेड्स आसा त्यो लेस पडटा म्हणून, तुज्यान थोडीं सुंगटां घेवन चॉप करून तीं भरूंक जाता. ओके, पयल्यो तुवें कितें करूंक जाय, माणक्यो साफ कर. ओके, माणक्यो साफ केल्या उपरांत ताका मीठ लाय आनी सायडीन दवर. तें जाल्या उपरांत रेशाद मसाला युट्यूबार आसा ऑलरेडी, तेच आमी रेशाद बांगडे केल्या न्हू, सेम मसाला रेशाद मसाला. थोडो रेशाद मसालाची गरज आसा तुका. हो जावन आसा चॉप ऑनियन केला, चॉप टोमेटोज. ओके, एक्चुली चॉप टोमेटो गायना जाल्यार देखून जाता, हांव पूण घालचो ना, पूण हांव पियावच घालून दाखयतलो. जाय जाल्यार चॉप टोमेटो घालपाची, कित्याक क्वॉन्टिटी वाडोवंक जाय जाल्यार ती घालपाची, ना जाल्यार ऑप्शनल जाल्यार घाल, ना जाल्यार घालूंक नाका. चॉप ऑनियन, ही जावन आसा हेड्स ऑफ स्क्यूट्स माणक्याच्यो तकल्यो, त्यो चॉप केल्यात. ऑयल ताका फ्राय करपाक आनी विनेगर आनी लेमन ज्यूस. आतां न्हू हांव पयलो स्टाफ करपाक, स्क्यूट्स स्टाफ करपाक, माणक्यो स्टाफ करपाक पयलें फिलींग करता, स्टाफींग करता रेडी. पॅन घेतल्या उपरांत ऑयल घाल थोडी. ऑयल तापले उपरांत पियाव घाल.
आमची गोंयकारांच्यो माणक्यो म्हणल्यार सारक्यो घोस्ताच्यो घोस्ताच्यो आनी रेशाद म्हणल्यार सांगो नाका रेशाद जेन्ना ती रेशाद करता त्यो माणक्यो तूं रिंग्स कातर पूण एक मात माणक्यो आनीक तर तुका सॉफ्ट जावपाक जायो रुचीत जावपाक जायो आमी कितें करतात माणक्यो घेतात आनी आदल्या दिसाक न्हू दुदान घालून दवरतात पयल्यो साफ कर आनी माणक्यो दुदान बुडोवन दवर प्लेन मिल्क आनी सॉफ्ट जाता सॉफ्ट जाताय आनी दुसऱ्या दिसाक तूं तें स्ट्रेन कर दूद भायर उडय आनी मागीर जें कितें करपाचें आसा तें तूं कर माणक्यो घेवन जेन्ना तूं दुदान माणक्यो बुडयल्यो न्हू त्यो जाता तितल्यो सॉफ्ट जाता नाजाल्यार तुवें केन्ना पयल्या माणक्यो राबर कशी जाता खाता खाता ती राबर कशी लागता ते भाशेन जायना सॉफ्ट जातात सारक्यो हें आमकां जायते जाणां खबर आसूंक ना सो थँक्यू शेफ एक टीप ते आमकां दिल म्हूण कितें करपा तें आनी माणक्यान न्हू जेन्ना दुदान बुडयल्यो कितलेंय बॅक्टेरिया आसा जाल्यार न्हू दूद काडटा माणक्यांतली कितेंय वायट बॅक्टेरिया आसा ती काडून उडयता हो जावन आसा रेशाद मसालो मातशें फ्राय जाले उपरांत मागीर रेशाद मसाला घाल आतां हांव कितें करतलो आतां हें माणक्याच्यो तकल्यो घेता आनी त्यो पयल्यो तळशिता त्यो तळशिल्या उपरांत मसालान घालता आनी मागीर कूक करता तेन्ना मागीर मसालो परतून कूक जातलो हांवें डायरेक्ट मसालान घालूंक ना कित्याक त्यो माणक्याच्यो तकल्यो आसा ती उदीक सोडटात आनी ती मागीर ग्रेवी कशी जाता तातले बरी दाट सुकी सुको उरता मसालो आनी हिंगा एक ऑप्शन आसा जरी तर ह्यो माणक्याच्यो तकल्यो आसा त्यो पावना न्हू चॉप करून स्टफिंग तर तुका पावना जाल्यार तितून तुज्यान थोडीं चॉप सुंगटां घालूंक हय चॉप सुंगटां घालूंक जाता ना ना भायर मारताय पळोवपाक गेल्यार आमच्यो ओरिजिनल गोवन ह्यो तकल्यो आसा त्योच घालून भरपाच्यो हय मागीर त्यो काड आतां पळय हितून कांय ना हय हो मास स्टाफींग न्हू माणक्यान भरले उपरांत परतून माणक्यो कूक जातल्यो माणक्याच्या वांगडा परतून मसालो कूक जातलो थोडें सॉल्ट आनी थोडी हांवें विनेगर घातल्या आतां मसालो हें स्टफिंग मातशें थंड जावं दी थंड जाले उपरांत आमी तें माणक्यान भरपाचें सुंगटां घातलो ना घायल्लें
पावतलो हय बंद करपाचो ना जाल्यार तो सगळो मसालो न्हू भायर सोदता हय आनी चडूय मसालो भरूंक फावना कित्याक जितलो मसालो भरता जेन्ना त्यो भाजता तेन्ना त्यो आनी फुलता आनी त्यो फुंटात आनी मागीर सगळो मसालो भायर सोदता ओके हे भाशेन मसालो हें स्टफिंग भरपाचें मसालो भरल्या उपरांत टूथपीक घाल आनी तेका सायडीन दवर फ्राय करपाच्यो आतां फ्राय म्हणल्यार अर्द जाण कितें करतात पॅन घेतात नुस्त्या भाजतात ते भाशेन भाजतात तुका जाय जाल्यार पयलो तळो ताचे सांगाताक मसालो तयार कर मसालो तयार केले उपरांत त्या मसालान त्यो माणक्यो सोड आनी टेस्ट येता आनी बऱ्यो लागता खावपाक आनी तो ग्रेवी कशी जाता तितूनच तुजें जेवण जिवानी आनी सेपरेट ग्रेवी करपाची कडी करपाची तुका गरज ना माणक्याचीच कडी जाली आनी माणक्यो तुका मेवल्यो खावंक देखून थोडो पियाव घे थोडशी मातशें लायटली ब्रावन चड न्हू तशें आतां मसालो घाल रेडी केल्लो तो उदीक घाल ग्रेवी रेडी जाली तातूंत मेळटा माणक्यो आसा कांय नाका जेन्ना तूं भाजता न्हू तुवें पयलें चिंतूंक जाय कित्या बऱ्या सर्व करतलें जाल्यार जरी तर तूं चिंता ड्रिंका बऱ्या सर्व करूंक बियारा वांगडा बी तुका ग्रेवी करपाची गोंयांत ना हय आनी जेवणाचे बऱ्या तूं मेजार काडूंक सोदता तेन्ना थोडी ग्रेवी बऱ्या करपाची स्लो फायराचे कूक कर आनी दिसता तुका थोडेशें उदीक जाय आनी थोडें उदीक घाल ना ना जित उदीक घालून तुज्यान काडूंक जायना रोखडेंच उदीक घालून तुवें शिजोवंक जाय जो मसालो आसा आनी उदीक आसा तो एक जावपाक जाय जेन्ना तुवें उदीक घातलें आनी तुवें रांदी वयलें काडलें तेन्ना तुका तें उदीक कशें लागता येना बरें मीठ घातलें हांवें
Just a little touch of vinegar. भाजपाक 15 मिनटां कश्यो पुरो हें शिजपाक ग्रेवीन आनी त्यो चड तर तुवें चड शिजयल्यो त्यो आनी राबर जातात टाफ जातात. आतां तुका जाय ते भाशेन सर्व कर. ह्यो जावन आसा मसालान भरलेल्यो माणक्यो. शेफ वास इतलो बरो येला केन्ना काय ते हांव येत दिसला. मसालाचेर आसा तें सगळो. जितलो तुजो मसालो बरो जाता तितलो माणक्यो टेस्टीक बरी जाता. चोयतान तोंडा उदक उदोता शेफ. सो जेन्ना ती हात तेन्ना कितली बर लागपा नाय सारकी घोस्ताचे आसतले. जेवण जेन्ना तूं जेवण रांदता न्हू हेंच गोडोंक जाय. पळोवनूच लोकांची पोटां भरोंक जाय. ह्यो जावन आसा आमच्यो गोंयच्यो स्टफ्ड कालामारीज कोंकणी म्हणटात. मसालान भरले रेशाद मसालान भरलेल्यो माणक्यो. ही रूच सुटल्या शेफ. तुका चडान चड देव बरें करूं. ह्यो मसाला माणक्यो कितकोन तयार करताय त्यो आमकां दाखयल म्हण. सगळ्यांच्यो घोस्ताच्यो ह्यो घरान जेन्ना हें आहा तेन्ना केन्ना काय जेवणां एटॅक मारून दिसता. सो तुका चडान चड देव बरें करूं. इतली घोस्ताच्यो माणक्यो रेशाद कितको तयार करताय त्यो आमकां दाखयल म्हणून. म्हजें एक सांगणें तुमकां, कितें रांदतात तें घरा लागीं रांदतात तितलें तुमकां रेस्टोरंट मेवचें ना. हें जाल्यार सारकें तुजें. जितलो तूं रांदता तितलो आख्खी तुजी फॅमिली खुशाल जाता. तुजी बायल जावं तुजी घोव तुजी भुरगीं पळयतात तूं कशें रांदता पळय ती. कितली आपली मामी भयण भाव कितली एफर्ट घालतात ती रांदपणां. आनी तेंकां बरें जावंक ना जाल्यार देवन ती म्हणटली वाव कितलें बरें केलां. घरांत रांदतात तें सदां हेल्दी आसता. हेल्दी आसता. आतां आमची जेवणां बायलीं जाल्यांत आनी दुयेंसां चड वाडल्यांत. देखून जाता तितले भाव भयणांनी घरा रांदचें आनी गोंयचें गोंयचें जेवण जेवचें. थँक्यू सो मच शेफ. इतल्यो घोस्ताच्यो सारक्यो रेशाद माणकी तयार आसात केन्ना काय हायेन जाला. सो तुमी बी घरा लागीं यो ट्राय करून सारक्यो जेवणाचे भरपूर रुचीक रुचीक घोस्ताच्यो सारक्यो रेशाद स्क्विड्स घरा लागीं ट्राय करून खावपाक विसरूं नाका.
परत एकदा तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. आयज आमच्या संगातार आसा वेन्झीक, आनी तो आमकां एक मॉकटेल करूंक शिकयतलो. तर पळोवया आयज तो आमकां कितें मॉकटेल करूंक शिकयता, तो कसलें मॉकटेल करूंक शिकयता पळय. तो वेन्झीक, तुका आमच्या एपिसोडान माये मोगाचो येवकार. तर आयज आमकां खंयचें मॉकटेल करूंक शिकयता? एपल बॅरी फ्युजन. ओके, सो हें मॉकटेल तयार करूंक तुका कितें वस्तू जाय पडटल्यो? वील बी नीडिंग स्ट्रॉबेरी क्रश, एपल ज्यूस, स्प्रायट. लेट्स स्टार्ट करूया न्हय. This is strawberry crush. We have to add a bit of strawberry crush in it. A bit of apple juice. Umkos galung jay mon kide aha? No. Odmasan galpacho. Yes. We have to mix it now. Top it up with Sprite. Dash of apple. Drink. वेन्झीक, हे तुवें मॉकटेल तयार केला, हाचे वयर आमकां थोडेशें इन्फॉर्मेशन, हे नांव कशें मेवलें ह्या मॉकटेलाक, सांगल्यार बरें आसतलें. एक्चुली आय लायक एपल एन्ड स्ट्रॉबेरी अ लॉट, सो इट्स अ मिक्सचर ऑफ एपल एन्ड स्ट्रॉबेरी एन्ड आय लायक अ बीट ऑफ फिजी. तुका लायक जाता म्हणटकीर तूं म्हणूंक सोदता हे मॉकटेल तुवें खूब? येस. सो तुमचें ओन इनवेंट? येस. ओके, नायस. सो आयडिया कोणाची कितें आसा हें तयार करूंक? कोणें शिकयलां तुका वो तुवें खूब ट्राय करून करून हें तयार केलां? आय हॅव मेड इट बाय माय सेल्फ. ओके, तुवें खूब तयार केलां, वेरी नायस. आमच्या प्रोग्रेमान येवन हें मॉकटेल कशें तयार करून दाखोवपाचें तें तुवें आमकां शिकयलें. त्या पासून तुका चड आनी चड देव बरें करूं, आनी अशेंच जायतीं न्यू न्यू मॉकटेल्स ट्राय करूंक म्हूण हांव तुजे तें मागतां. Thank you very much. आयज आमचें हें मॉकटेल तयार आसा, घरा लागीं तुमी ट्राय करूंक जाता. तर पळोवंक विसरो नाकात दर बुधवारा सांजेच्या 7 वरांचेर ओन्ली ऑन CCRTV चॅनल ऑफ गॉड्स लव. प्रोग्रेमाचें नांव येस वॉट्स कुकींग. Thank you.